तशेंच सांगातिल्ल्या समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा मगचेनो आमचे सवे हजर आसात ह्या जगपाक फादर विन्सेंट सिल्वेस्टर लोबो आनी तशेंच फादर स्टीफन वेगस तुमकां ह्या कुटुंबातर्फेन हांव बरो येवकार मागता आनी तशेंच विनंती करता तुमी मुखार येवन बियाणाक बेसांव दिवच्या नेक्स्ट बेसांव तुझ्या मम्मा डॅडाचे तशेंच ह्या वक्ता हांव मुखार आपयता वियनाचो मोदल आसा मानेस्त विल्फ्रेड फर्नांडीस आनी तशेंच वियनाची मोदल सिस्टर वीना गोरेची फर्नांडीस तुमचे कडेन विनंती आसा तुमी हांगासर मुखार येवन बेसांव बेसांव दिवन हांगासर एक घडीभर तुमी रावचें बेसांव जावन हांगासर एक घडीभर रावच्याक विनंती करता आनी तशेंच ह्या वक्ता मुखार आपयता वियनाची आब आनी माय आसात विन्सेंट फर्नांडीस आनी तशेंच मानेस्तीन जुलियाना फर्नांडीस तुमी मुखार येवंक विनंती करता आब आनी माय तुमी मुखार येवचें आनी वियनाक बेसांव दिवचें येऊन जाय ना अब काय झालं माय तुम्ही मुखार येवचें अब नाही आणि तशेंच आनी आब आनी मायच्या जाग्यार आसची मानेस्तीन जेराल्ड आनी वॅलेंटीन फर्नांडीस तुमी ह्या वक्ता मुखार येवचें तशेंच मुखार आपयता वियनाची मौशी रश्मी फर्नांडीस तुमी मुखार येवन बेसांव दिवच्या विनंती आसा तशेंच ट्रस्ट फ्रेंड्स केटरर्स हांगा येते बरेल्या मुखारान दवरच्या Yes, my next question is to Viona. Chocolates कताएगी तो वही मस्तु कताएगी चॉकलेट कतना जोर करचे कोणे मम्मान की डाडा कोण जोर करता त्यांचे तुझे फेवरेट चॉकलेट किटकॅट ओके किटकॅट तुझे फेवरेट चॉकलेट सगळ्यांनी डायरी मिल्क काय कलांगी डायरी मिल्क एवढी म्हणून केला सांग बरं सगळ्यांनी वैगे डायरी मिल्काची एक टॅग लाईन आसा कालें डायरी मिल्काचे टॅग लाईन पूर ॲडव्हर्टाइजमेंट देता तुम्ही टीव्ही ओपन केल्यार डायरी मिल्काचे टॅग लाईन कालें तोट आमची चॉकलेट अंत काही नंगी मग डायबिटिक की पूरा कुछ डैश हो जाए काला हो जाए कुछ मीठा हो जाए तर इतकं मोठं संभ्रम असताना कुछ मीठा हो जाए
साहेब येऊ सगळ्याच ना केक कट करूंक आसा हो संभ्रम आमी तोंड करूंक आसा तर मोगाचेनो एक सुमित केक हांगासर वियोना खातीर तयार आसा आनी आतां ती आत्तां वयर येता हांगासर वियोना आर यू रेडी टू कट द केक येस व्हेरी गुड तर आतां मोगाचेनो वियोना खूब बराबर केक कट करता आनी आपलो संतोष आमचे सर मोमोद ते मांडटा Sir, good mentioning Saka so. And on the count of 3, 2, 1, here we go. And celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness had been waiting, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. With his Saka